गिरीशबाब वाळपय मतदारसंघात काँग्रेस विश्वजीत आणि प्रताप सिंग राणे सत्तरीक आशिल्ले तेन्नाच्यान तेंच्या फाटल्यान हांगसर काँग्रेसीचें नांवूय काबार जाल्लें. म्हणजे कोणच एक विश्वजिता फाटल्यान धाडस करिनाशिल्ले तो BJPक वतगीर आमी काँग्रेसीचे म्हणून आमी काँग्रेसीचे म्हणून आशिल्ले. पूण मिलिंद प्रभून जे हांगसर काम सुरवात केलें ह्या मतदारसंघात तेजे विरोधाक आनी दाखयला आपूण आसा तयार म्हणून आज ताजो काँग्रेस पक्षांत प्रवेश जाला. तुमचें कितें अजय? मिलिंदान जें काम केलां गेल्या 1.5 वर्सां तें म्हणजे लोकां भितर जो भंय आशिल्लो विश्वजीत राणेचो तेगे धमकेचो जावं तेगेले कोण मनीस येवन सुटोवपाचे तो भंय लोकां भितरलो काडलेलो आसा जी सगळ्यांत बरी गजाल. म्हणजे लोकशाहीक म्हणजे भंय मुक्त आसपाक जाय तेन्नाच लोकशाही बरी नांदता आनी तें मिलिंद बाबान एक बरें काम केल्लें आसा. म्हाका खात्री आसा मिलिंदा बरोबर आमची जे काँग्रेस पार्टी इतलीं वर्सां वाळपयक सांबाळयले ते सगळे प्रत्येक कार्यकर्तो पॉलिटिकल लिडर सगळे एक जावन एक ठिणगी आयज पेटल्या अशें दिसता सत्तरीक. ती ठिणगी पेटल्या ती खंय सुद्दां पावयतली तें येणारो काळ ठरयतले. पूण एक नक्की आसा गोंयकारांची अपेक्षा सत्तरींतल्या लोकां कडल्यान खूब आसा. कारण विश्वजीत राणे हो गोंयचो दुस्मान जाल्लो आसा. गोंयची जमीन विकप ती कन्वर्ट करप हाजे सारके व्हडले अन्याय तो गोंयचेर करता आनी त्या खातीर गोंयकारांक जर रिलीफ करतलो जाल्यार गोंयकारांचें लक्ष आयज सत्तरीच्या लोकांचेर आसा की सत्तरीचे लोक अशे विचार करतात गोंय सांबाळपाक. आनी म्हाका खात्री आसा की एक नवो बदल घडपाक सुरू जाल्ली आसा सत्तरीन. लोकशाही नांदतली आनी घराणीशाही घडतली. हें लोकां भितरली जी चळवळ आसा ती आनी उठोन पेट्टली येणाऱ्या काळांत. आनी त्याच बरोबर जी जमनीचो जो अधिकार आसा तो राणे फॅमिली कशीच दिवपाक सोदना आनी तांकां आपल्या दाव्याक बांदून दवरपाचे प्रयत्न करता. तितूंतल्यानय लोकांची मुक्ततांतल्यानय लोकांची जे जमनीचो अधिकार आसा ते लोकां कडेन परतो जाता. आनी थोडेच म्हयने उरल्याक निवडणुका येवपाक. उमेदवारीच्या हितूनच्यान मिलिंद प्रभूक हांगा उमेदवारी दिवपाक तुमी प्रयत्न करतले काय म्हणून? आमचे 2 वेगळे प्रोसेस आसता. एक म्हणजे पार्टी एंट्री करता एडमिशन आनी दुसरी म्हणजे तिकेट दिवपाची प्रोसेस. अजून तिकेट दिवपाचो प्रोसेस अजून सुरू जाल्लो ना. आमी प्रवेश करतात, मतदारसंघ गट करतात, पक्ष गट करतात आनी सगळ्यांक एकटे हाडपाचे आमी प्रयत्न करता. आमचे पक्षांतले भायले वेगळे पक्ष ज्या कारणान एंटी BJP जितलोय फोर्सीस आसा तांकां एकठांय करून आमी 1 to 1 फायट करपाचे आमचे प्रयत्न आसा सगळे मतदारसंघात आनी लोकांचेय तेच प्रयत्न आसा. आनी म्हाका दिसता लोकांची अपेक्षा आसा की सगळ्यांनी एकठांय येवपाचें. सो आयज आमी उमेदवारीचो उल्लेख खंयच करना, कोणाक आमी उमेदवारी प्रॉमिसूय करना. जशे जशे दीस लागीं पावतले जसो तो जे कॅन्डिडेट एस्पिरंट आसात ते आपलें काम वाडयतले आनी लोकां भितर जनमत जें आमकां वाडटलें तांकां नक्कीच तिकेट मेळटली. ती तिकेट कोणूच व्हरपाक शकना जांकां जे लोकां भितर मेळोन लोकांची कामां करून लोकांचो विश्वास जिखतले तो आमच्या काँग्रेसची लिडरशिपीचो विश्वास ताची. कांय लोक आसतले अशे पक्षांक तुमचे आमी कितले वर्सां पासून काँग्रेस पक्षांत आसा पक्षांक आसले तरीके तांचे कांयच कार्य आसना. जे पक्षांक फक्त नांवा खातीर आसता जे दहशताचे अंडर वावरतात आनी जेन्ना विश्वजिताच्या एगेन्स्ट कसलोच एक शब्द काडपाक तयार ना त्या लोकांकय तुमी हें करतले काय म्हणून? जरी राजकारणात सगळे तरेचे लोक जाय आसतात. कोण नांवा खातीर जाय आसतात, कोण कामा खातीर जाय आसतात. सो आमकां प्रत्येक जो कार्यकर्तो आसा तो कार्यकर्तो कितलें काम करता कितलें करना ते पळयतना तो ठामपणे विश्वजिताच्या विरोधान आमच्या पक्षा बरोबर रावलो, आमचो झेंडो घेवन रावलो तें चड म्हत्वाचें. कारण हांगा विश्वजित लाखांनी रुपये दितात पक्ष कार्यकर्त्या करपाक. तरी आसतना ते न जुंता रावले त्या कार्यकर्त्यांक आमी सॅल्यूटूय करतात, तांचो सन्मानूय करतात आनी ताचो आदारय